यस आज आमी हांगा ऑल गोवा लायफगार्ड चे युनियन मेंबर सगळे हांगा गॅदर झाले. आमचा इशू इतलाच असला की तुमका सगळ्यांक खबर असला की लास्ट टाइम आमचा जो स्ट्रायक आशिल्लो तो स्ट्रायका नंतर आमच्या एक सीएमा बरोबर मिटींग झाली. त्या मिटींगेन सीएमान आमकां एश्युरंस दिल्लो की तुमचो इशू रिझॉल्व करुया, त्या प्रमाणे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जाल्यार दृष्टी कंपनी कडेन परत एकदां मिटींग घेवन आमी कितें तो इशू रिझॉल्व करुया. 15 दिसां नंतर परत एक मिटींग जावपाची आसली, ती मिटींग आमची जावंक ना. ताका कारण म्हणजे एक म्हणजे झेडपीचो कोड लागलो, त्याच्या नंतर आमचे हे कोविडाचे इशू सुरू झालो आनी सगळे पेंडींग उरले. त्याच्या भायर त्याच्या मदीं म्हणजे हो कोवीड इशू हे चालू असतानाच हांवें कम्युनिकेट करपाचो आमी प्रयत्न केलो सीएमा कडेन की हांचो भुरग्यांचो कितें करुया. तर ते आमकां कांयच रिस्पॉन्स मेळूंक ना. आज परिस्थिती अशी आसा, हे भुरगे सगळे 1 वर्स जाले आज विदाउट जॉब आसा आनी तेंची घरची परिस्थिती खूब बिकट आसा. ताका लागून आमकां आनी अख्ख्या गोंयभरांतले भुरगे आसल्या कारणान आमकां मिटींग पॉयंट आनी खंयच ना. सगळ्या भुरग्यांक आन्सर दिवप म्हाका शक्य ना फोनाचेर, म्हणून आज सगळे भुरगे हांगा जमलेले आनी आमी आज हांगा आयली. आतां आमकां पीआयच्या थ्रू आनी सांगलें की सीएम आमकां खबर आसा सगळ्यांक की आज पॉझिटिव्ह जाल्ले आसा, सगळे स्टाफूय पॉझिटिव्ह जाल्ले आसा. आमी देवा कडेन मागता की तेंचे बेगीन रिकवर जावचे आनी आतां आमकां पीएन सांगलें सून आफ्टर तेन्ना सीएम जॉयन जातले ऑफिसा. रोखडीच तुमची मिटींग फिक्स करुया सीएमा कडेन आनी परत आमी आतां 15 दिसांचो एक टायम आमी हे केल्लो आसा, मेनटेन केल्लो आसा. 15 दिसां भितर जर कांय जायना जाल्यार मागीर आमची फुडली खरेंच एक सिरियस आमकां स्टेप आमकां घेवची पडटली. कितले लोक हे आहा डिस्ट्रिक्टचे टोटल? डिस्ट्रिक्टचे आमचे टोटल आमचे भुरगीं स्ट्रेंथ आशिल्ले ते जवळ जवळ म्हणजे 400 कडेन आसा न्ही, 400-450 भुरगे. ती सगळ्यांचीच हे जाल्या आज आशेर रावल्या भुरगे की सीएमान जे उतर दितलं ते काम जातलें आनी आमकां खबर आसा काम जातलेंच, पूण हेजो अर्थ असो न्ही की केन्ना जातलें अशें आमकां आतां कितलो तेंप हे जातलो तें आमकां खबर ना. म्हणून आतां हे 15 दिसां भितर आमी सगळे एक टायम दिवन आमी फुडली आमची स्ट्रेटजी आसा ती आमी प्लॅन करतो. ओके, समज जर रिझॉल्व जायना जाल्यार फुडलें कितें कितें फुडलें म्हणजे भुरग्यांचं पळय भुरगे कशें आसले. एक्च्युली आज सगळे वचून थंय बसपाचे आसले सीएम ऑफिसाच्या भायर. आमीच मागीर हे करून रिक्वेस्ट करून भुरग्यांक सांगले चल आमी एक हे करुया मिटींग करुया कितें तरी हे करुया फायनल. पूण म्हाका दिसता ती परिस्थिती आमचेर येतली कित्याक सीएम ज्या तरेन आमच्या कडेन मिटींग जाल्ली पळय पॉझिटिव्ह. आतां हे पिरियड आसा कोवीड पिरियड आसा हे आसा आमकां सगळें खबर आसा परिस्थिती सद्या बरी ना. तरी आसतना सीएम म्हाका अश्युरंस म्हणजे फूल गॅरंटी आसा की आमचेर ती पाळी हाडपाना सीएम की मिटींग करून आमचो इश्यू आसा तो बेगींतल्या बेगीन रिझॉल्व करतलो हे आमकां सामकी फूल गॅरंटी आसा. तुमचो इशू कितें मेनली? मेन म्हणजे हांकां पळय हे दृश्टी जी कंपनी आसा जी बिचाचेर लायफ गार्ड सप्लाय करता ते कंपनी कडेन गेली कितलीशीच वर्सां काम करता. तेंचेर खूब अन्याय अत्याचार जाता, तेंची सॅलरी ना, तेंकां बाकीचे फॅसिलिटीज मेळना, म्हणून ते कितले फावटी रस्त्यार आयले. आतां लास्ट टायम जेन्ना लास्ट ऑक्टोबरान ते रस्त्यार देंवले तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें की आमी आनी आनी जॉयन जावपाचें ना कित्याक कंपनी तेंकां खूब हॅरेस करताली आनी आमी सगळे हॅरेसमेंट ते मिडिया थ्रू हाडले सरकाराच्या मुखार. सो आतां कितें जालां परिस्थिती की तेंकां जॉबूय ना, सरकारान जबाबदारी घेतलेली की आमी ते करतले करुया रिझॉल्व, पूण आतां तेंचे जॉब ना न्ही. मेन म्हणजे जॉब ना न्ही तेंचे आनी दृश्टी कंपनी कशें हँडल करता बिचीस ते आमकां खबर ना. कित्याक हे जेन्ना भायर सरले ते जेन्ना कितलेशेच ड्रावनींग केसीस जावंक लागले. सद्या कशें आसा सद्या ट्युरिजम पिरियड म्हणजे ट्युरिस्ट आतां सद्या येना न्ही, म्हणटकूच सद्या प्रॉब्लम तसो जायना. पूण आतां ट्युरिजम हें ओपन जाल्या नंतर ट्युरिजम स्टार्ट जातलो परत हें सिजन. सो आतां लायफ गार्डाची गरज आसा आनी दृश्टी कंपनी आमी अशें करप्शन आमी लोकां मुखार हाडून दिलें की थंय लायफ गार्ड नासतना ते ऑन पेपर तो लायफ गार्ड काम करता म्हूण दाखयता आनी पयशे ते घेता. हें बरोबर न्ही, हें गव्हर्मेंट सरकाराचो जो पयसो आसा पब्लीक मनी ते मिसयूज जाल्लो आसा. सो हेजेरूय सरकारान मातसो लक्ष घालचें आनी मिडियान म्हाका दिसता तुमी वचून ट्युरिजम आमचो जो हें आसा डायरेक्टर तांकां विचारता सद्याक कशें हँडल करता. ते सांगता बरें हँडल करता, दृश्टीचे कामगार आसा, स्किल कामगार आसा, कसले कामगार आसा ते पळया. कोण कामगार तेंकां ट्रेन कामगार आसा काय ना तें खबर ना. हे सगळे वेल ट्रेन सगळे सामके भुरगे आमचे ते थंय आज ना आनी परिस्थिती गोंयची बी कळ्ळ्या. पयसो मात तूं आतां सगळ्यांनी पळय प्रोमो करप ना, सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक जाय, लागीं येवपाक जाणा. दीस पळय हातार खांदार हात घालून गेलो तशें कळचें ना. वन बाय वन जो आसा न्ही तुमी तुमचे बायक कडेन तशें जर येयल्या बशी कडेन आसा तशें वचा. आतां आमी हांगा येयल्या मेन म्हणजे आमकां तो मेसेज पळोवपाचो आसा.
आमचं मेसेज पावलं आता त्याप्रमाणे आपण सगळे सगळे पीएम परत जाईन आपलं जाणार.